किर्तन 26. निराप्रदी मनशाचें मागणें. म्हाका नीत करून दी सर्वेस्परा, कित्याक हांव प्रामाणीकपणान चल्लां. सर्वेस्पराचेर हांवें विश्वास दवरला, हांव दंडळचो ना. म्हजी परिक्षा कर सर्वेस्परा, म्हाका पारखून पळय. म्हजें मन आनी म्हजें काळीज तपासून पळय, कित्याक तुजो विश्वासी मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. तुज्या सताचे वाटेन हांव चलतां, फटकिऱ्या सवें हांव बसना. कपाट्यांचो संगत हांव करिना, नसत्यांचो जमो हांव कांटाळटां. खोट्या सवें हांव बसना. नेणटेपणान हांव म्हजे हात धुतां. तुज्या वेदीची प्रदक्षिणा करता सर्वेस्परा, गाजोवन तुजी स्तुती आनी परगटून तुजी विस्मितां. सर्वेस्परा, तूं रावताय त्या घराचो, तुज्या महिमेच्या निवासस्थानाचो हांव मोग करतां. पातक्या सवें म्हाका ओडून काडून उडय नाका. रक्ताक तानेल्ल्या मनशा सवें म्हजो जीव काडी नाका. तांच्या हातांक गुन्यांवांचें मेळें लागलां, आपल्या उजव्या हातान ते लंच घेतात. पूण हांव नेणटेपणान चलतां. म्हाका निवार, म्हजी दया कर. म्हजो पांय थीर धरणीर उबो आसा. सभेंत हांव तुजी स्तुती करतां.